anyone change his name or surname or both, publish any notice advertisement for such change without following the procedure as laid down in the section 3 is punishable with imprisonment. फसवणूक करून नाव बदलल्यावर घडीत 3 वर्षाचे ख्यास्त वाट्याक येऊ शकता. फसवणूक करून काही व्यक्ती नाव बदलतात या विषयाचे अधिवेशनादरम्यान भासाभास झालो. आमदारांनी मांडिल्ल्या मुद्द्याप्रमाणे काही लोक फसवणूक करून आपले आडनाव बदलून गोयचे आडनाव लायतात, जेणेकरून गोयच्या योजनांचो ते लाभ घेऊ शकतात. मात्र मुख्यमंत्री म्हणतात नाव आडनाव बदलपाच्यो केसीस आसा तांची चौकशी करून अहवाल मागयतले. कायद्याचो कोणूय गैरवापर केल्याचे दिसून आयल्यार तांकां जवळपास 3 वर्षांची कैद जावं येता. त्याचप्रमाण अहवालाचो अभ्यास करून गरज भासल्यार नाव बदल कायद्यात सुधारणा करू म्हणून मुख्यमंत्र्यांनी सांगले. The Government of Goa has enacted the Goa Change of Name and Surname Act 1990 to lay down the procedure for a change of name and surname of any person born in the state of Goa. Subsequently, the government was in receipt of many complaints pertaining to misuse of the aforesaid act, whereby the person having the surnames from outside the state were changing to the local surnames. Accordingly, to overcome the loophole, the Change of Name and Surname Amended Act 2019 was passed, whereby the certain specific grounds were laid down for applying for a change of name and surname or both, which as follows: wrong or improper entry of name or surname, correction of spelling in the name or surname, or to make correct version of the name or surname, unpleasant or distasteful name or surname, name or surname erroneously written. Similarly, the penal provision under section 3A was introduced in the act, and to make the act more stringent and further offence under act has made cognizable where anyone change his name or surname or both, or publish any notice advertisement for such change without following the procedure as laid down in the section 3 is punishable with imprisonment. Further, by enacting the Goa Change of Name and Surname Amended Act 2019, the act has been made more effective, which provides for the creation of the document which is of significant importance, Form B. Birth certificate बदलाना फक्त Form B तेका वेगळो दिलो वयता. Further, Sub-Rule 5 of the Sub-Rule 3 of the Goa Change of Name and Surname Rule 1991 provides for the examination of witness. Further, the certain conditions were subsequently laid down under the Change of Name and Surname Amended Act 2022, whereby a person should be born in Goa and his birth should be registered in the state of Goa, and further either of his parents or grandparents should be born in the state of Goa. Only such person can apply for change of name. Further, and with the Goa Change of Name and Surname Amended Act 2022, the powers of the for entertaining such applications have been given to civil judge, junior division and district judge as the appellate authority. Government has been taking all necessary steps to ensure there are no cases of the change in name or surname or both by any ineligible person to the traditional Goan surname, so as to claim the benefits and erase the distinct Goan identity as claimed in the calling attention. Further, it is stated that if required, the government will still take necessary steps to further amend the act to make it more stringent and prevent any misuse. Speaker sir, हांव ताच्या पयलीं उदाहरणूय दिता तुमकां. आमी हे स्पीकर सर कॉलिंग अटेन्शन मांडल्या उपरांत हावजाच्या मुखार येयल्या उपरांत ही आमी जे सिव्हिल जज हांकां अपॅरंट ऑथॉरिटी म्हणून तेंच्या कडेन सेंड केल्ले. हांवें थंयच्यान सगळे एडवर्टायजमेंट जे आयिल्ले ते घेवन हांवें व्हेरीफाय केले आनी व्हेरीफाय करपा खातीर हांवें 2-3 केसी चूज केल्यो की कशा पद्दतीन जाता हें पळोवपा खातीर. स्पीकर सर, हांव विथ युअर परमिशन हांव एक केस रिप्रेझेंट करता, ताचें नांवूय घेता विथ ड्यू परमिशन. म्हणजे मास्टर नूर मोहम्मद सिद्दकी हाणें आपलें नांव बदलपा खातीर त्यांनी परमिशन मागिल्लें आनी ताचें नांव जें आसा हें त्यांनी आपलें एरॉन गुदिनो हें तेजें नांव जालां. आतां हें कित्याक जालां हें हांवें स्टडी केलें. स्पीकर सर, दीस इज अ वन कॅथलीक लेडी, हिजें लग्न नूर मोहम्मद सिद्दकी ह्या मनशा कडेन जालें. ताजो डायवर्स जालो, प्रॉपर सगळो प्रोसिजर कंप्लीट जालो. ही लेफ्ट. ताज्या म्हणजे चल्याचो आनी तिजो ह्या नूर मोहम्मद सिद्दकी कडेन कसलोच संबंद ना आनी ताज्या उपरांत ताज्या चल्यान विथ द प्रॉपर प्रोसिजर्स
सगळे जे आसा पळय हे फॉलो करून आपलें नांव जे आसा हे आपल्या मदर म्हणजे आईक कोरिलेट करपा खातीर ताणें आपलें नांव हे एरोन गुदिनो दवरपाचें ठरयलें. हेतून सगळो प्रोसेस जो आसा पयलीं ह्या केसींतल्यान तेणी कंप्लिटली प्रोवायड केला. केस आमी व्हेरीफाय करपाकूच काडिल्ली आनी ती कंप्लीट केल्या. स्पीकर सर, अशीच आनी एक केस जी आसा पळय न्ही म्हणजे हांव ती मुद्दामून म्हणजे अश्यो 2-3 केसीस हांवें हावजाच्या मुखार मुद्दामून हाडल्या आनी एक सलोनी रेडकर म्हणून इट इज द सेम वे डॉटर ऑफ विकास विलास रेडकर आसा म्हणजे तांच्यांनी खंयची हे जर आसा त्या खातीर हांवें म्हटलां कारण आमी ह्यो पावर पयलीं आमच्या सिव्हील रजिस्टरा कडेन आशिल्ल्यो त्यो काडून आमी कोर्टा कडेन दिल्या आनी कोर्टा कडेन दिल्ल्या कारणान कोर्ट ईच एंड एवरी व्हेरीफाय करता. त्या ती केसीस आमी व्हेरीफाय बी केल्या पूण तशें कितें आसा जाल्यार तेणी मेन्शन करचें. एक मिनिट स्पीकर आवाज पयलो तो स्पीकर सर जशें हो एक्सप्लेनेशन दिला तितून तुमकां एक गावला की एक्सप्लेनेशनान कितें आसा स्पीकर सर the change of name and surname amendment act 2022 whereby a person should be born in Goa and his birth should be registered in the state of Goa and further either of his parents or grandparents should be born in the state of Goa. Only such person can apply for the change of name. Other speakers are हांगा दुसरो जो रिप्लायन आसा government has been taking all necessary steps to ensure there are no cases of the change in name or surname or both by an eligible persons to traditional Goan surname. Other speakers are हो recent publication ताका लागून खुबसो बोवाळ गोंयांत जाल्लो तो म्हणजे हो अली साहेब लाल अलगुंडी ह्या अलगुंडीन सुजल गांवकर म्हणून हे नांव जे आसा ते नेम चेंज एक्टाच्या अंडर घेतले. आतां स्पीकर सर कितें म्हणटा सेक्शन 3 जो आसा ह्याच कायद्यान द गोवा चेंज ऑफ नेम एंड सरनेम एक्ट 1990 ह्या कायद्या अंडर तो जो हे आसा सेक्शन आसा तो हांव वाचून दाखयता. सेक्शन 3 टू सबक्लॉज ए हितून स्पीकर सर कितें आसा एनी पर्सन हू इज बॉर्न एंड whose birth is registered in the state of Goa and whose either of the parents or grandparents is born in the state of Goa. B. Word surname or both has recorded in the birth registered in the state of Goa. Speaker sir, आता हांव आनी थोडी नांवां वाचून दाखयता. आता हांगा ही सगळी कट ऑफ येयल्या आर्टिकल जे पब्लिकेशन जाल्ली ती फिरोज मोहम्मद पारस हेणें नांव चेंज केला जेम्स ब्रेगांजा. मलिक साब सनादी मार्क फेर्नांडीसाक चेंज केला. सोनू शर्मा हेणें फ्रांसीस झेवियर डिसोजाक चेंज केला. लक्ष्मी नारायण मुनारी हेणें लारिसा फेर्नांडीस म्हणून चेंज केला. अजीज मोहम्मद अली हेणें अजीज मॅक्स फेर्नांडीस म्हणून चेंज केला. ही पब्लिकेशन आसा. स्पीकर सर हितून इतलेंच कळटा की जी आमची सरनेम्स आसा जी सरनेम आयज पळयता आमी तुमचे आतां तवडकर आसा समज तवडकर नांव चेंज केलें आनी तें दुसऱ्याचें नांव लायलें दुसरो समज भायलो अल्लगुंडी कोण येयलो आनी तेणें तवडकर घेतलें आनी आमची फॅमिली जो दुसरी फॅमिली कोणी आसा जो वेली फॅमिली आसा तेंचे भुरग्याचे चेडवाचें लग्न समज तवडकरा कडेन जालें ते कम्युनिटी म्हणटाले आमची कम्युनिटी म्हणून ते लग्न जालें म्हणटकच ते त्या फॅमिलीन वयता मागीर थंय कितें घुसपट जाता तें सगळ्यांक खबर आसा आनी तेन्ना मागीर फुडें जो फॅमिलीच्या भितर डिस्प्यूट जाता आनी कितें जाता दीस इज व्हेरी कॉमन जाल्लें आसा आनी हेकाच लागून स्पीकर सर आमी प्रत्येक वेळा मागताले की हेका लागून सारको कायदो आसपाक जाय आनी एज पर जो कायदो आसा सेक्शन 3 अंडर ह्या कायद्यान क्लियरली डिफायन केला की कोणी दुसऱ्या स्टेटीच्यान येयलो तो जीएमसीन बर्थ जातलो जल्माक येतलो जीएमसीची बर्थ रजिस्टर जेन्ना जातली ती बर्थ रजिस्टर दाखयतलो आनी तो आपणाची जी सरनेम आसा तो फूल नेम आसा ते चेंज करतलो. मुखेलमंत्र्यान जे रिप्लाय दिला तातूंत मुखेलमंत्र्याची तयारी हा नवो कायदो हाडपाचो अशें दिसता. मुखेलमंत्र्याक वगैरे हांव प्रश्न विचारतना भंय दिशिल्लो की हांव सरदेसायाचो नायक जातलो म्हणून. सो आतां तसली केस म्हजे कडेन हांगा ना पूण अशें जातलें की शर्मा आहा ते नायक जावंक लागतले ओबीसीचे रिजर्वेशनाचे बेनिफीट घेतले आनी हिस्ट्री आनी कल्चर आनी आमची आयडेंटिटी ती सोडूच बेनिफिटाचे इश्यू आसतले शर्मा नायक जातलो शेख साळगांवकार जातलो आनी तो मागीर बेनिफीट घेवंक लागतलो. ही केस ताणें जी एक दिल्या स्पीकर सर ती केस कशी आहा की फ्रॉड्युलंट मिन्स वापरून एक आयडेंटिटी गोंयचें नांव म्हणटा तें कितें इज अ कॅरियर ऑफ अवर हिस्ट्री अवर कम्युनिटी आनी अवर लेगसी. स्पीकर सर लग्न जाता तें जें बाब विरेशान सांगलें तें सारकें लोक जात पळोवनूय लग्न जातात न्ही. सो अशें जर तुमी सगळेंच बदलून दिता आनी ते कोर्टाचेर लास्टाक घाला सो कोर्ट मे बी डुईंग समथींग रॉंग नाजाल्यार हें जाता कशें. स्पीकर सर दीस इज अ सिरियस कन्सर्न आनी हें जाता आनी ताजे फुडें ताका वखद आहा
फकत कितें आहा की ताणें गोवन ओरिजीन म्हणून जें सांगिल्लें आनी मुखेलमंत्र्यान जें एग्री जाल्लें गोवन ओरिजीन म्हणून आसा म्हणून आतांचो कायदो कितें आहा एक मिनिट स्पीकर सर तीन कायदे आहात 1990 मागीर 2019 आनी मागीर 2022 2022 कितें आहा सेक्शन 3 अमेंड केला तातूंत थंय कितें म्हणटा की बापूय आनी ग्रँड पेरंट्स एंड ग्रँड पेरंट्स सो ते जर फर्दर टायटन करतलो जाल्यार ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन पयर जे एग्री जाला ते तुज्यान हाडूं येता स्पीकर सर हाडून कितें करून जाता की हो जो व्हायलेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव्ह रूल जाता विच इज एन एसॉल्ट ऑन ऑथेंटिसिटी एंड आयडेंटिटी आनी ज्यो ओबीसीच्यो स्किमीचो मिसयूज जातलो हुबळी म्हणटा नायक जातलो स्पीकर सर आनी इलेक्शनाक उबो रावतलो हें जावपाचें आहा फुडें हें म्हाका खबर आहा खंय जातलें तें आनी तुमचो पक्षूच करतलो हें हांव एलिगेशन करता आमचा पक्ष सर्टिफिकेट फोटो स्पीकर सर जे आपण ओबीसीचा समाज दिता त्या समाजाचो जो लिडर असा पयली त्या समाजाच्या कम्युनिटी कडे दिता ही सरकार दिना हे कम्युनिटी कडे पावना समाजाची सर्टिफिकेट तो समाजाचो जो त्याची ऑथॉरिटी हा पळय न्हू ते दितात हांगासर सांगू नका मुखेलमंत्री जर कायदो बदलूंक जे आन्सर दिला भंडारी दिता खारवी दितात ट्रायबलाचे ट्रायबल दितात हांगासर सरकार मुखेलमंत्र्यान आपल्या आन्सरान सांगला की जाय जाल्यार आपूण ऍक्ट बदलुपाक तयार आहा स्पीकर सर हांवें ते आतां क्लियर केला अजूनही जर हितून कितें आसत तांकां सजेशन करचें म्हाजो पक्ष आहा म्हणून तेणी ते सांगचे न्ही पक्ष ना म्हणून कसो तो दाखय म्हणून राव एक मिनिट स्पीकर सर पेनल्टीज आसपाय फ्रॉड्युलंट जो कोण अशें फ्रॉड्युलंट करता ताजे इम्प्रिजमेंट आहा इम्प्रिजमेंट जालो कोणाचेर रे कंडिशन काय ना 3 years इम्प्रिजमेंट आहा जालो कोणाचे आज पर्यंत अरे कंप्लेन दिवपाक जाय मरे स्पीकर 3 वर्सात तुरुंगात भितर वयता बिहाइंड द बार 2 केसी मुखेलमंत्र्यान दाखयल्यो हांवें कायद्यान केल्याच्यो दाखयल्यो कित्याक तो बापायचे आनी आवयचे हातूंत कायद्यान केल्याच्यो दाखयल्यो स्पीकर सर कायद्याचे लोकां दाखयला पळय त्या सगळ्या व्हेरीफाय करता आणि शर्मा नाईक झाले असताना स्पीकर सर स्पीकर सर हे म्हाका सुद्धा इट इज अ व्हेरी स्पीकर सर आणि ऑनरेबल आता चीफ मिनिस्टर सांगले पण समाजीत म्हणून आय विल प्लेस ऑन द टेबल हे कोर्टाचे जस्ट प्लेस ऑन द टेबल नॉट ओनली समाज हे कोर्टान दिलो हा आय विल प्लेस इट ऑन द टेबल बिकॉज देर इज अ ग्रे एरिया फॉर द certain conditions were sufficiently laid down by the change of name and surname amendment act 2022 hereby any person should be born in Goa and his birth should be registered in the state of Goa further either his parents or grandparents should be born in the state of Goa only such persons can apply for change of name this is a gray area because this has to be amended कित्याक आता हे सगळे कुता आमगे गोंयकार पण घेवपाक आणि तेका लागून आमी पगो बिगो आमगेले विरेश बाब आणि तेगे अर्जी सांगता हेवूय गरजेचे आहा इट इज नॉट दॅट इट इज रॉंग म्हाका दिसता तूं आतां this amendment it's a very gray area what you have said is that the person grandparents and his grandparents should be born in the state of Goa just see how you can amend this is likely a gray area in kona it is not clear so kida sir speaker sir nare you see speaker sir ankit muda this is done only to avail benefits of goinkar आता क्रिस्तांव थोडी नाव बीन घेतात ती पोर्तुगीज पासपोर्ट रिसॉर्ट करपा येता बाकीची फॅसिलिटी घेता ही तू नावचो ही केसो नाव ती हे कोण सोनू आणि सगळी आत वेरिएशन सांगले मुकडे आती कॉपी सी दॅट यू डोंट डू इट कित्याक हालतू म्हणटलो कोर्टान केलो म्हणटलो लुकसाण कोणा गोंयकारान जातले सो सी दॅट यू अमेंड अँड मेक स्ट्रिक्ट सम अमेंडमेंट